भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Matthew chapter 17 verse 5. मातेव प्रमाणे शुभवार्तान 20:17 ओळी 5 आमकां म्हणटा अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान ताचे धापाण घाले आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो. हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवाला ताका तुमी आयका. ओळी 6 ताळो आयकून शीस इतले भियाले की ते धरणीर ओमतेच शेवटाले. ताळो आयकून शीस इतले भियाले की ते धरणीर ओमतेच शेवटाले. ओळी 7 तवळ जेजू तांचे सरशीन येवन तांकां आपोड म्हणालो उठा भिया नाका. ओळी म्हणटा की जेजू तांच्या सरशीन आयलो शेवटाल्ल्या शिसा लागीं धरणीर आडपडल्या शिसा लागीं जेजू आयलो आनी म्हणालो की उठा भिया नाका. ओळी आमकां म्हणटा की ताळो आयकून ते धरणीर शेवटाले. ओळी म्हणटा की जेजू तांच्या सरशीन आयलो आनी म्हणालो की भिया नाका उठा भिया नाका उठा. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक अर्घा दिवं ह्या सुवातेर आमी जमल्या. आमी शेवटाल्या दिसान दीस आमी शेवटाते आसा. देवाचो ताळो आयकल्ल्या वेळार शीस धरणीर शेवटाले. आमच्या जिवितांत विंगड विंगड तो ताळो आयकल्ल्या वेळार आमी धरणीर शेवटाता जावं जाल्यार जेजू म्हणटा उठा भिया नाका उठा भिया नाका. आज ह्या सोमाराच्या दिसा जेजू आमकां आज शेवटाल्ल्यांक पडल्ल्यांक कश्टाल्ल्यांक दुखां गळयतल्यांक अस्कस जाल्ल्यांक आज कितें करचें म्हणून वाटच दिसनासतना खावचेन बसल्यांक तो जेजू आमकां जण एकल्याक म्हणटा की उठा भिया नाका उठा भिया नाका. जेन्ना वादळाक सांपडाल्या दोणीर आपले शीस आसत्या वेळार
आनी मेल्ले म्हणून भियान गावच्या वेळा जेजू म्हणटा भियानाका हांवच तो, भियानाका हांवच तो. हे दोन वळीचेर आमी ध्यान दिवन आयचो दीस जेजू क्रिस्तच्या नांवान आमी आरंभ करया आनी अर्घ दिवया त्या देवाक, ताच्या उतराक, ताच्या त्या पदवेच्या उतराक, ताच्या त्या सक्तेच्या उतराक, ताच्या त्या बळवंत उतराक. त्या उतरान म्हज्या मोगाचें न्हू आमची भिरांत, आमची कावजिणी, आमची अस्कतकाय, आमची इराराय येदोळपरी आमकां स्वताची सगळी सकत एका उतरान आमकां सण आसूं दी. ह्या वेळा अर्घ दिवया. प्रत्येक तरा मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता. ह्या तुज्या उतराचेर आमी पातये येता. आयजाया 41:10 म्हणटगी भियानाका हांव तुजो देव. वय बापा हर एका दिसा तुज्या भुरग्यांक तूं राखून आसाय, सांबाळना आसाय, तुज्या भुरग्याचो तूं मोकर नासाय, तुज्या भुरग्यांची तूं दायद नासाय. बापा तुज्या व्हडा मोगा खातीर आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आज माथ्यो प्रमाणे शुभवार्तांत 14 म्हणशेर आमी आयकताना 5,000 लोकांक जेवण जेजू जेवण दिता. वाचे घडी ही खबर आयकतच जेजू थंयचो भायर सरून एक दोनीर बसून एक वरे विंगड सुवातेक गेलो. पूण ती खबर मेळटच लोक शहरांतावन पांय वाटेन हरिहरीनी ताची पाट धरून गेलो. अशें तो दोनी वयलो सकला देंवतना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकां समोर देखतस एकठांय जाल्लो व्हड लोकां समोर देखतास ताचे काळीज जेजूचे काळीज कणवळ्ळे. जेजूचे काळीज कणवळ्ळे. म्हज्या मोगाचें न्हू जेजू कणवळेसो दयाळेसो व्हड लोकां जम्या पळयल्या तक्षण जेजूचे काळीज कणवळ्ळे मुखार आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केले. आनी तांच्या सगळे पिडेस्तांक ताणें गूण केले. कित्याक आज आमच्या पिडे वोका जेजू. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या दिसा एवक्रिस्टीक मेरिकल देनपराचें चलोवन आसा. हांवें कितल्या लोकांचे जिविताची टेस्टिमनी आयकलां. कितल्या लोकांची जिविताची टेस्टिमनी हांव आयकून आसा. हांव एवक्रिस्त थंय एक सम रावल्या वेळा बऱ्या कुमसारा द्वारी बऱ्या द्वारी मिसाच्या बलिदानात हांवें भाग घेतल्या द्वारी कशे सोम्याची सकत अनुभव करून घेतली. हांगा म्हणटा की जेजूचे काळीज कणवळ्ळे आनी जेजू थंय आसल्या पिडेस्तांक आपोवन तेणें बऱ्यापण लाभयलें. मुखार सांज जावन येताना येता आसतना ताचे शीस ताचे सरशी येवन म्हणाले म्हणा लागले ही एक सुरी सुवात आनी वेळी उतरलो. लोकांक धान सोड. हळल्यांनी वचून जेवण खावंक काय मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दी. पूण जेजून तांकां जाप म्हळें तांणी वेची गरज ना. तुम्हीच तांकां कितें तरी खावंक दिया. ते ताचे लागीं म्हणाले आमचे लागीं हांगा कांयच ना. आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. जेजू तांकां म्हणा लागलो ते म्हाका हांगा हाड दिया. आनी लोकांक तणार बसूंक ताकीद दिली. उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातीन घेतल्यो. सर्गाक दिश्ट लावन अर्घां दिली आनी उंडे मोन शिसांक दिले. शिसांनी लोकांक वांटले. सुमेस्त जेवण ददोशी जाले. उरलेल्या कुडक्यांनी 12 दाली भरून काडली. पळय म्हज्या मोगाचें मल्टिप्लाय करची जेजू आसा. लोकांची ओढ जमो पळयता आसतना जेजूचे काळीज कणवळ्ळे. मात्र न्हय सगळ्या पिडेस्तांक आपोवन तेणें बऱ्यापण लाभयलें. मात्र न्हय म्हज्या मोगाचें सांज जाता आसतना भुकेल्ल्या लोकांक खंय धाडचें म्हूण शीस चिंतून आसत्या वेळार जेजू म्हणटा हांव तांची तान आनी भूक थांबयतलो जावन आसा. त्या खातीर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 6:35 पळया. जॉन चॅप्टर 6:35 के दाळाय म्हणचे उतार हांवें जावन आसा पळया. जेजून तांकां म्हणलें हांवच तो जिवीत असो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच भुक्यो वचना. हांगा 5,000 लोकांक जेजू इतले धादोशी केले. उंड्यान तांकां वाडले जावं फ्रो तांची भितरली भूक आनी थान जेजून थांबयली. म्हज्या मोगाचें परतून वाचचे आमी जेजून तांकां म्हळें हांवच तो जिवीत असो उंडो. हर एक दिसा म्हज्या मोगाचें मिसच्या बलिदानांत कितले बडी सकत आमी अनुभव करिना. कितल्याय पोटी म्हज्या मोगाचें घडीत हांव तुमकां यस पाटला एवक्रिस्ट मेरिकला जाल्ले घडीत सांगता. एका बाबाक इस्रायल वचूंक आसलें. विजा आयली
पयशे भरूंक ताचेर इल्ले कश्ट पडले. म्हज्या मोगाचे न्हू आनी हांगा ब्रेस्तारा मागण्याक आयलो आनी म्हज्या मोगाचे न्हू एकच म्हणलें हांवें 2 हप्ते तुका टायम आसा, भिया नाका. देव तुज्या खातीर कितें ना कितें प्रोवायड करता. आज तुजे भितर डिझायर आसा. साम 21 वर्स 2 पळया, किर्तनांत 21:2 देवचित्र आयकया, देवचित्र बरोवन दवरा, देवचित्र वाचा, तातूंत तुजे आनी म्हजी तान भूक थांबता. पळया, ताच्या काळसाचे अत्रेक तुवें ताच्या बागयलाय, काळसाचे अत्रेक तुवें बागयले. हांगा म्हणटा की ताच्या काळसाचे अत्रे बागयले. तुज्या काळसांत हांवें इस्रायल वचपाचे, हांवें जोडीचे, म्हजे घर बांदीचे, लायफान मुखारीचे म्हण आशा आसा. जर ही आशा पाडणी, देव तुका वाट दाखयतलो. आज दुखा कळो हांगा रट्टे आसय, तुज्या दोळ्यांतले दुखा ते जेजू कळीत आसा. आयच्या आराधना भाग घेवंक आनी एक काम कर, सदांच तूं खंय रावताय थंय लागीं इगर्ज आसा. म्हाका कळीत आसा तो खंय रावतलो म्हणून. लागीं इगर्ज आसा, वच आनी ते जेजू लागीं उलय. तो तुज्या खातीर हे 14 लाख प्रोवायड करतलो. खंय तावन कोणा तावन ते तुका नाका, बट देव तुज्या खातीर वाट उक्ते करतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू कंटिन्यू तेणें मागूंक सुरू केलें. मिसांत वचून इतलेंच म्हणलें की तेणें जॉन 6:35 म्हणटा गे, सोम्या हांव भुकेन आयला. सोम्या म्हजे भितर आशा आसा, म्हजी तान म्हज्या काळजाची भूक तूं मात्र थांबोवंक शकते, म्हजी तान तूं भागोवंक शकताय. म्हज्या काळजाचे अत्रेक तुका कळीत आसा. साम 139 वर्स 1 म्हणटा की हांव तुका जाणा जाल्लो देव जावन आसा, हांव तुका वळखोसो देव जावन आसा. खंय वचूना, तो खंयच्याय सुवातेर वचूना. ताका इंटरव्यू, ताका एग्जामांनी शिकोवंक आसलें. सदांच सकाळीं मिसा वचून सुरू केलें, सक्रामेंता म्हाका वचून सुरू केलें. सांजेर परतून म्हज्या मोगाचे न्हू आपल्या रुमांतच तेणें मागणें करूंक सुरू केलें. मागणें करता करता आसतना टायम 11व्या दिसा देवान ताका अशी वाट दाखयली की खंय ताका लॉन दिना म्हणलें. त्याच मॅनेजरान ताका कॉल केलें आनी म्हणा लागलो की तुज्या असली पेपरांत पुरो, त्याच पेपराचेर हांव तुका लॉन दिता, त्याच पेपराचेर. सडनली तो फ्लायटार गांवांत गेलो. 2 दिसांक सगळे पेपर वखद रेडी करून दवरले. लॉन जालें. 15 दिसां भितर सगळे समस्ये परिहार जाले. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू कळीत आसा तुजे भितर कितें आसा. आज तुजी मोत चंचल कर नाका, तुजी मोत देदस्पर करून घे नाका. देवा कळीत आसा, देवा कळीत आसा. देव आमचो पळयतलो, देव आमचो आयकतलो, देव आमचो जिब्याचो देव जावन आसा. त्या खातीर हर घडी देव आपल्या भुरग्यांचेर दया दाखयता. हांगा 5000 लोकांक जेवण दिवनी आज 12 दाली उरला जाल्यार देव मल्टिप्लाय करतलो देव जावन आसा. देव आशिर्वादीत करतलो देव, उदरगती पावयतलो देव जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज तावन भावार्थान घट रावया, भावार्थान मागया, भावार्थान सोम्या लागीं रावया. खंडीस आसनी फलांनी परवा तुज्या मागण्या देव तुका आज जवाब दितलो. मात्र न्ही ह्या सगळ्या समस्येंत तुका परिहार करतलो. आज त्या देवा गायन दवरी अर्घ्या दिवया, स्तुती करया, वाकणया आनी प्रत्येक तर हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया. रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची ईसा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची ईसा भोगतेल्यानो. शांतेच्या बंदरां आपल्या गोपान
कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवोस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवोस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा हांव बंटोळतान उलयतां हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवन कशें व्हरतां म्हजी धूव पोरू एग्जाम बरयल्ली एग्जामान बरें पास जावच्या खातीर हांवें ब्रदराक पिटिशन घाल्लें ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी सदांय रिपीट करनासलें हांव आतां आमचें चेडूं एग्जामान पास जालां जेजूक जावं वर्गां आनी वगळापूर तशेंच ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जेजू हांव गोंयांतल्यान उलयतां हांवें म्हज्या भावा पासोक मागूंक लायलोलें म्हज्या भावाच्या कामा पासोक जायते कडेन अप्लाय केल्ले जायते कडेन पयशे भरिल्ले कांयच जबाब नासलो हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें जेरमिया 17:14 जेरमिया 33:3 हांव तें वाचूंक लागलें आनी आतां म्हज्या भावाचें कामाचें जालां हांव ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक काळजांतान दिनवासता आनी देवान ताचेर सुबापणी आशिर्वाद घालूं म्हूण मागूंक लायता 5 पासून हांगा अशी आसात की इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 60 ओळी 20 द्वितीनियमांत 30 आनी 1 ओळी 6 इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 60 आनी 2 ओळी 3 बारुकाच्या पुस्तकांत 4 ओळी 30 एसेकेला प्रवाद्या पुस्तकांत 30 आनी 7 ओळी 20 आनी 6 पळय परतून म्हणटा आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 20 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6 आयसाया चॅप्टर 62 वर्स 3 बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30 एसेकेल चॅप्टर 37 वर्स 26 सांगात म्हणून म्हणया आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 20 ह्या फुडा तुजो सूर्य अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र न जावचो ना कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासनीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपताले डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6 धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सोवे वेता तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना आयसाया चॅप्टर 62 वर्स 3 सर्वेस्पराच्या हातांत तूं एक महिमेचो मुकुट जातले तुज्या देवाच्या हातांत एक रयाल किरीट बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30 जेरुसलेमांत धैर्य घे जाणे तुका तुजें नांव दिलें तोच तुका बुजयतलो एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26 हांव तांचे कडेन शांतीचो करार करतलो ससनाक तकतलो करार हो जातलो हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो म्हणटा आज प्रत्येक तरांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव कातारतावन वेरोनिका म्हजी एक साक्ष दिवची म्हणून हांवें चिंतलें की म्हजें भुरगें पास जाल्यार साक्ष दिता म्हणून हांव थोड्या तेंपातावन डिवायन मर्सी
मागणे पंगड पळोवन आसली. ब्रदर प्रकाशाचे एक एक मागणे हर एक रितीचे दिसाचे 3 फावटीचे मागणे म्हाका टायम मेळना तरी खंयच्या वेळार पूण हांव विडियोज पळोवन आसलें. अशें म्हजें भुरगें BSc नर्सींग करतालें एक्सुरें तें घरांत आशिल्लें. रिण कश्ट आसले वरवीं हांव कातार घरकामार आसली. म्हाका ताच्या एग्जामा वेळार जाताना गांवांत येचें म्हूण बगल्यार येवंक जावना. ते झाड हांवें 2-3 दीस चिंतून मागलें की म्हज्या मतीक एक उतर आयलें, देव उरतो, सर्वां प्रास देव उरतो आनी तो ताका सांबाळटलो म्हणलें बरी. म्हज्या मतीन बगलें तशें देवा तूंच पळय, तूंच ताका आदार जा म्हूण सांगून सदां न्हीद मागणें करतालीं हांव. आनी तें पास जालें जाल्यार पुरो एग्जामांनी तें पास जालें तर हांव साक्ष दिता म्हूण हर एक वेळार दनपारांचें काकुळतीचो तेर्स करना हांव मागणें करनासलीं ताच्या कसोत. आनी तें पोरच्या एग्जामांत चड एग्जामांत ताच्या BSc फर्स्ट इयर एग्जामांत तें पुरा परिक्षेनी पास जालें. त्या देखून म्हजें देवाक हांव वर्गा दितां. आनी म्हजें व्हडलेंदू 1 वर्स हांवें जावन दुबयंत आसलें, काम सोदून आसलें. ताच्या उपरांत थोड्या तेंपा उपरांत म्हाकाय हें लिंक मेळ्ळें आनी ताच्या उपरांत हांवें हें लिंक ताकाय धाडलें. ताच्या उपरांत ताणें मागणें पळोवंक सुरू केलें. मागणें पळयल्या उपरांत ह्या धैर्यान म्हणलें बरी एक ना एक दीस म्हाका हें मागणें पळयल्या उपरांत एक ना एक दीस म्हाका काम मेळटलें म्हणलें. तें बरोवशार आसलें आनी ताका फावो जाल्लें काम फाटल्या दिसांनी मेळ्ळें. ह्या पासत हांव देवाक अर्गां दितां. म्हजें नांव मार्गरेट. हांव बारकूर फिरगजीची. म्हज्या धुवेक गल्फांत एक बऱ्या कामा खातीर हांव मागून आशिल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांव आनी म्हजी धूव सदांय मागतलें हांव. जेजून म्हज्या भुरग्याक काम दाखोवन दिलें. ताका जावं अर्गां आनी स्तुती. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमांक देव बरें करूं. एकडे आमचे हात आमी उक्ते दवरया. दोळे आमचे तंप्या. उतार म्हणटा की आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 20 आनी तुजे रुदानाचे दीस सोंपतले. जावं फ्रो आज जावं फ्रो फाल्यां जावं फ्रो परवा तुजे रुदानाचे दीस सोंपतले. तुजे रुदानाचे दीस सोंपोंक जाय. कित्याक जेजू सगळे तुजे अस्कात काय ताणें ताचेर घेतला. तुजे दोळे तांपे कडी आयचो दीस समेच्या तान समर्पीत कर. रुदानात आसाय की देदस्पोर जावन आसाय की तुजी म्हणली तुका नानगी कश्ट तुजे जिवितांत जैत उरता की बावर्ती जावन तूं चंचल जावन आसाय की बावर्ती जावन तूं कंगाल जावन आसाय की बावर्ती जावन तूं आज कितें करचें म्हणून आज चंचल जावन दुका गळोवन आसाय की भिया नाका. तुजे रुदानाचे दीस सोंपतले. तुजे रुदानाचे दीस सोंपतले. मग हाल बापा आज आमी मागता. आमचे कितल्याय लोकांनी माग म्हणला. ह्या सकाळी कितली भुरगीं उठानात पिड्यान आसात अस्कस जालात आवय बापूय रडोन आसात. कितें करचें म्हण कळीत ना. थोड्या भुरग्यांक आज एग्जाम जावन आसा. बापा धाड तुजो आत्मो ह्या भुरग्यांचेर आनी तरणाट्यांचेर ताची जिवीत नंदन कर. जाणवायांबर पिड्यांत निवार वायटांत सुटकाला पळय. बापा आज कोणाची विजा येता म्हूण चिंतला. आज कोणाचो रिपोर्ट येवचेर आसा. कोणाचें ऑपरेशन आसा. आज कोणाचें टेस्ट आसा. कोणाचें इंटरव्यू आसा. बापा आज दया दाखय तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. ह्या सांजेर आयच्या तुका अर्गां दिवंक सक्षत आसली जावं दी. कश्टा दुखां अनवरां मदें तुजी भुरगीं तुका उलो मारता आसतना त्या जण एकल्यांचे तुजी आशिर्वाद देवय. बापा आयचो दीस आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो दी. वायटांत विघ्नांत अवघडांत अनवतांत आमकां राखून व्हर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें तुमचे रुदानाचे दीस वेगीचे वेगी तो जेजू सोंपयतालो. रावा सुम्या सांगता करा आराधन त्या सोडवंदराक हर एक दिसा ताचे तें बळवून जावं रावा. तुम्ही अद्भुत अचापा अनुभव करचे मात्र नाही तुम्ही त्या जेजू रूपरूपी पळोवंक शकतले आहात. म्हज्या मोगाचें आज सांजेर सेंट एंटोनी चर्च मलाड मालवणी त्या सुवातेर 7 to 7:30 मिसाचें बलिदान 7:30 to 9 o'clock विशेष आराधन. त्या खातीर येया आनी सोमेच्या दैवी शक्तीक अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचें
विनायले रेसिडेन्सी रिट्रीट 25, 26, 27 त्या सुवातेर जायते लोक रिट्रीट घेता आनी जायते बरेपणां अनुभव करून वेतात. येया हे 3 दीस आमी सुमया सांगता बसया. तशेंच म्हज्या मोगाचें होली लँड टूर ऑक्टोबराच्या 15 ते 25 तारीख पर्यंत हांगा नंबर आसा. थोडीच नांवां आसा, कोणाक जाय तुमी दाखल करयात. तशेंच मागा एक सवरवा सुमया ते बळवंत खातीर येवकरिस्ता थंय बळवंत सवरवा. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोर तावन आमची साक्ष दिवंक कशी व्हरतां. 2 वर्सां आदीं म्हज्या पुतान मुखल्या शिकपाक कॅनडाक वचूंक ट्राय केल्लें, पूण ताची स्टडी विजा 3 फावटी रिजेक्ट जाल्ली. उपरांत डिवायन मर्सी ग्रुपाक विजा खातीर हांवें मागूंक विनंती केल्ली. आतां तो कॅनडा वचून 2 म्हयने जाले आनी ताका कामय मेळ्ळें. देवाक जावं एरगां होगळा महिमा. मागण्यांत बोवाळ आसा म्हूण आमकां हर एका दिसा मागणें शिकोवच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी ह्या जगांक देव बरें करूं. I am from Mangalore. I give petition to heal my grandson's Ethan's fever. He is all right. Thank you, Lord, for your grace upon my grandson. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. I thanks Brother Prakash and their team. Thank you. My name is Clive and I would like to give a testimony of my sister Calista. On Thursday, 15 December, she started coughing in the evening. She got high fever and started shivering. The next day, my mother sent a prayer request to Brother Prakash and they gave us the word of God. Jeremiah chapter 33 verse 6. On the 8th day, she recovered completely and is now slowly recovering from chest congestion. We thank the Almighty for healing my sister and a big thank you to Brother Prakash and his team. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise the Lord. My name is Merlin and I would like to give a testimony of my husband. I had sent a prayer request to Brother Prakash and his team for my husband's promotion. And they sent us the word of God, Psalm 30 and Psalm 46:1. We were repeating it every day. And this January he got promoted with a very good position and salary raise. I praise and thank the Lord for his blessings and my special thanks to Brother Prakash and his team for their fervent prayers. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Jesus.